एक आमी पळयलें की विश्वजीत राणे एकदम एक्स्ट्रीमली रिलिजियस मनीस जालो. आमी पयलीं इवन तुमचे स्टेटस चॅक करता जाल्यार सदांच देवाचेच फोटो आसता. इज इट अ रिजन की फाल्यां ना, नेक्स्ट म्हाजी आई जेन्ना बरी नाशिल्ली तेन्ना म्हाका उत्तर गावलें की ती 2च म्हयने आमचे मदीं उरतली. तेन्ना म्हाका अशें जालें की हांवें कितें करचें म्हणून हांव मागीर देवकार्य आनी देवस्थान आनी सगळे कडेन विजीट करतालो की बाबा देवानी तरी वाट दाखोवची की आमी कितें करूंक जाय. देवकार्य करप वायट न्हू, धार्मीक रावप वायट न्हू. हांव एक हिंदू धर्मान जल्माक आयला आनी म्हाका अभिमान आसा हांव हिंदू धर्मान जल्माक आयला. आनी म्हाका आई वडिलांन जें कार्य घातलेलें, संस्कृती घातलेली की हांवें हिंदू धर्माच्या माध्यमांतल्यान हांवें प्रार्थना करचें म्हणून तें शिकलां. हांव समज मुस्लीम धर्मान जल्माक आयिल्लो तो हांव मागीर मुस्लीमचे तेंची रीत रिवाज प्रमाणे हांव तें कार्य करपाचो. क्रिस्तांव म्हणून हांव जर जल्माक आयिल्लो तर हांव क्रिस्तांव म्हणून हांव वेगळे तरेन तेजे रिलिजियस जे टिचिंग्स आसात ते फॉलो करपाचो. हांवें केन्ना कोणाक सांगूं ना की कशें कितें प्रार्थना करपाक जाय, पूण हांव रिलिजियस जालो आनी आयज आमची आई आमचे मदीं आहा. वयर एक तरी पावर आहा ऑल मायटी म्हणून आमी सदां म्हणटा की देव म्हणटात की एक अशी एक पावर आहा की मनीस आमी जीवन आमी जें जगता तें कोणाचें कशें जगता हे सगळें स्पिरिच्युअली केन्ना केन्ना भुरग्यांनी यंग जनरेशनान फॉलो करपाची गरज आहा. तुम्ही पळयतात GNH.